कीर्तनगार 107 वळी 5व्यान म्हणटा. कीर्तन 107 वळी 5व्यान. Psalm chapter 7 107 वळ verse 5. देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की ती बुकेल्ली ती ताणेली तांच्या जिवान जीवन आसलो. verse 6. आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी तांचे आकांतांतले ताणें तांकां निवारली. हे सकाळच्या वेळार त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. हे सकाळचे ताजे उतर आमकां म्हणटा की तांच्या कश्टांत ताणें सर्वेस्परा उलो मारले आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. मोगाळा बापा, सगळी रात तुवें आमकां राखलें आनी सांबाळ्ळें. शेनवारा राती तावन आयतारा सकाळी पर्यंत तूं आमच्या सांगात आसलोय, आमकां राखलाय, सांबाळलाय, बरी भलायकी दिलाय, आमचो तुवें मोग केलाय. ह्या आयताराच्या सकाळच्या वेळार आमी तुका आराधन करता, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता. तुज्या वर्त्या सक्तेन तूं आमकां बोर. आमचें उणेपण आसकत काय पयस कर बापा. आयचो दीस आमकां राख आनी सांबाळ, बेसांव आनी आशिर्वादांनी बोर म्हणून त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांवें मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आज म्हजो विशय जावन आसा की देव तुजे काळीज पळयता. देव तुजे काळीज पळयता. आजच्या रिडींग आमकां म्हणटा की प्रत्येक दाखा म्हणून शांत बऱ्या रितीन आमकां समजून सांगता की मॅथ्यू चॅप्टर 21 verse 33 दाखा म्हळ्याची वापर. सो आमी रिडींगा वयर वचना जस्ट आमकां आयच्या दिसपट्ट्या जिवनाक खंयचे उतरां जाय ती आमी पळोवया. देव तुजे काळीज पळयता. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 16 verse 7 आमकां देवाचें उतर म्हणटा की पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 16व्यांत 7वी वळी म्हणटा, मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस पळयता तशें देव पळयना. ह्या आधुनीक काळार ह्या वेळार आमी बऱ्या रितीन ह्या विशयान आमी अनुभव करून आसा. मनीस जायते पळोवन आसा आनी भायली रूप पळोवन आसा. देव भायले रूप पळयना, देव भितरलें रूप पळयता जावन आसा. हांगा म्हणटा की मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. सर्वेस्पर कित्याक पळयता? काळीज पळयता. सामुएलाक देव म्हणटा की तूं दाविदा अभिषेक करता आसतना तो न्ही, ताका नाका, हाका नाका. लास्ट म्हणटा की तूं आनी कोणी ग्रेट मनीस येता म्हूण चिंते, तशें न्ही. तूं चिंतला बरी, हांव चिंतिना. मनीस पळयल्ल्या बरी देव पळयना. देवान दाविदाक एनॉयट केलो आनी ब्लेस केलो. आज आमी भायले रूप पळयता, भितरलो रूप पळयतलो देव जावन आसा. आमी परत पळय हांगा जॉन चॅप्टर 8 verse 1 जो आपण सुवातान 8व्यांत 1 वळी म्हणटा की प्रत्येक तरान प्रद्वारान सांपडली स्त्री, वर्सान वर्सा प्रद्वाराच्या पातकान सांपडली स्त्री, लोकांनी सगळ्यांनी तिचेर क्षीण मारले आनी म्हणा लागले की ही प्रद्वार करता, ही प्रद्वार करता, ही प्रद्वार करता. आनी जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार जेजून तिका पळोवन म्हणलें, मनीस पळयता तशें हांव पळयना, हांव तुजें काळीज पळयता. कित्याक देवान जेजून काळीज पळयलें? जेजू जाणा ही पश्चाताप कितें खंयचे बंदपासान ती सांपडला, खंयचे सक्तेन ती सांपडला, खंयचे प्रॉब्लम ती सांपडला. हांव आज तिका भायर काडटलो. कित्याक तिच्या भितर एक ताण आसली, आशा आसली, हांवें देवाक वळखून घेवंक जाय आनी हें पातक सोडीचें म्हणून तिचे भितर बोगणां आसली. ही बोगणां देव पळयता आनी देव म्हणटा की मनीस पळयलें तशें हांव तुका पळयना. हांव काळजा पळयतलो देव, हांव काळीज पळयतलो देव. तक्षण जेजू तांकां सवाल घालता, तुमच्या भितर कोणी पातक नासले स्त्रिये पयलो फातर मारा. कोणे मारूना, सगळे धांवन गेले. तिका म्हणटा की हांवें तुका कांय क्षीण करना, हांवें तुका गुन्यांवकार मांडिना. कित्याक हांव जाणा तुज्यात हें बरें काळीज आसा. हर एका व्यक्तीच्या भितर बरें काळीज आसा. हर एका व्यक्तीक देव मोग करन आसा. हर एका व्यक्तीक देव राखोन आसा. परत पळय आमी जॉन चॅप्टर 4 verse 7 जो आपण सुवातान 4 आनी 7वी वळी म्हणटा की सामारिया स्त्री ती सकाळी आनी सांजेर उदक करूंक येनातले. कित्याक सकाळी जायतलो उदकाक येतालो, सांजेरी जायतलो घेतालो. आतां बॉम्बे आनी पळयलें वय जाल्यार चॉलीन ती ह्या बिल्डिंगान सगळ्यांक सकाळी उदक येता आनी थोडे जाण सांजेर उदक येता. तुमी त्या नळाच्या कुशीन पळयल्यार सांजेर आनी सकाळी लायन आसता उदक भरची. दनपारचे कोणी आसना, कित्याक नळांत उदक येना. प्रेज द लॉर्ड. सो हांगा तशें न्हय आसलें. हांगा हे बांयत कंटिन्यू उदक आसलें. हांगा उदक आसल्या कारणा खातीर सकाळी लोक येतालो वस्तू आनी घेवन दनपार 11 आसतलो जावं फुरो, सांजेर परत्यान लोक येतालो.
दनपराची कोणी नातल्या वेळार ती उदा होर घेताले कित्याक म्हणल्यार तिच्या भितर एक लज असली जावं फर कितें गिल्ट असले एक पटी म्हाका ह्या प्रॉब्लमांतल्यान भायर येवंक जाय एक पटी ह्या प्रॉब्लमांतल्यान भायर येवंक जाय ही आशा देव पळयता आनी ती जेजू तिची आशा जाणा असलो जेजू त्या दोंगरार वेता त्या गुडार वेता आनी त्या सुवातेर येवच्या समारी अस्त्रेचे काळीज पळयलो जेजू तिच्या द्वारे जायतलो साल्वार जाता म्हणले काळीज असल्या त्या स्त्रियेक समजलो जेजू तिच्या लागीं वेता आनी तिका सवाल घालून त्या प्रॉब्लमांतल्यान भायर घालता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमची काळजां पळयतलो देव आमच्या सांगात आसा आमी चिंताव तशें देव चिंतिना आमी जायते चिंताव देव आमच्या विशयांत विंगड चिंता कित्याक म्हळ्यार आमच्या काळजांतले बोगणा तो जाणा आमच्या काळजांतले बोगणा तो जाणा कित्याक तो जावं उंच स्थाना असलो देव जावन आसा परतून मार्क चॅप्टर 2:16 फारिजेवाच्या पंगडांत मेळिल्ल्या शास्त्री मदल्या थोड्यांनी जेजू सुंकागारा आनी पातक्या सांगता जेवता आनी जेन्ना जेजू सुंकागारा सांगता जेवता आसतना आनी फारिजेव आनी शास्त्री म्हणटाले पळय तुमचो मेस्त्री पातक्या सांगता सुंकागारा सांगता जेवता जेजू की सोडूना कित्याक म्हळ्यार सिर्फ भायले रूप फारिजेव आनी शास्त्रींनी पळयले जेजू तशें करता जेजू अशें करता जेजूच्या भितर तिळण या डीपली कोणें पळोवन नासलें परतन आमी या म्हज्या मोगाचे न्हू मार्क चॅप्टर 3:22 मार्काच्या शुभवार्तांत 3:22 वेळी म्हणटा की हेणें जेरुजलेमांतावन आयलेले शास्त्री म्हणाले ह्याच प्रांत्याक कित्याक जेजूक पळोवन म्हणटात की हेका एक देंवसार लागला देंवसारच्या मुख्यालपणाखाल हो देंवसार सोडयता कित्याक म्हळ्यार ताका नाका आसलें जेजू कितें म्हणटा तें समजूंक नाका आसलें कित्याक म्हळ्यार ते सिर्फ बायलां म्हणटाले की शाबत जेजू मरता तांकां शाबत इम्पॉर्टंट जावन आसलो जेजू शाबता बहिष्कार करता शाबतचा असर्य करता शाबतीचा उठोवन चलयता शाबतीचा करूंक जायना आडवरलेले आमचे कायदो तो मरता एक्चुअली जेजू बरी करणी करतलो तांच्या मतीन ते विरुद्ध जावन आसले म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां देवाची उतर आज म्हणटा की हर एक वेळा देव काळीज पळयता देव बायले रूप पळयतालो न्हय कित्याक म्हळ्यार आज तुकाय इवन नीत कंदिला बायले रूप पळोवन भितर जायते दूख तुज्या भितर आसा जायते अस्कतकाय तुज्या भितर आसा जायते रडणे तुज्या भितर आसा तुका भायर जेवन भोगता तुका सपोर्ट करताली कोणी नात तुजो पूत तुका सपोर्ट करना जावं फ्रो तुजे धू तुका सपोर्ट करना जावं फ्रो तुजो जावय तुजे सून तुका सपोर्ट करना जावं फ्रो तुजे बायल तुजो घोव तुका सपोर्ट करना जावं फ्रो तुजे कुटुंबादवर तुका सपोर्ट करना जावं फ्रो तुज्या काळजां आशा डिझायर दवरनासाय तुका भायर येवंक जाय त्या सत्तेत आज जेजू म्हणटा हांव तुज्या बायले रूप पळयना आज हांव तुजें काळीज पळयता कितले लोक आसात की हांव कितले व्हडले मागणे करता कितले व्हडली स्तुती करता आनी कितें ते मात्र पळयता आज देव म्हणटा की हांव तुजे भितरलें रूप पळयता तुमच्या आडांबरका मागणे हे ते म्हाका गरज ना आज भितरल्यान कितें करणी करते तुजे भितर कितें आसा तें मात्र म्हाका जाय तुजे भितर दूख आसा की तें हांव घेतास तुजे भितर बरी सकत आसा बरी करणी आसा की बरें मन आसा की आज तें भायर घालयता हांव तुका भिया नाका आज भायले रूप पळयतलो देव न्हय भितरलें रूप पळयतलो देव तुज्या आनी म्हज्या सांगात आसा म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो आमच्या काळजांत राग आसा द्वेश आसा आमी कोणाक वर्सां वर्सां हेट करनासात म्हजें कुटाम पाड केलें म्हणलें एक बोगणां म्हज्या भितर आसा जावं फुरो कोणेय म्हज्या कुटुंबाक आज नाका जाल्ले विशांत नांव पाड करन म्हजें कुटाम सकयल घाला म्हणलें बोगणां तुज्या भितर आसा जावं फुरो भिया नाका म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी तुजें काळीज पळयतलो देव तुज्या लागीं आसा तुजी सगळी बोगणां तो जाणा तुजें सगळें सोरोस तो जाणा सगळें दूख तो जाणा आज म्हणटा पुता हांव तुजें काळीज पळयलां हांवें तुजें काळीज पळयलां आजच्या काळजाचें घाय पेकोवंक हांव तुज्या लागीं येता आज त्या सुमी आमकां आमी समर्पण दिवया आमी खंय आसा थंय उबे रावया आमचे दोळे धांपया आमचे हात उक्ते दवरया ह्याच बोगणा खातीर तूं सकयल पडलाय ह्याच बोगणा खातीर तूं सकयल पडलें केण्णेक वळख जालें भिया नाका सामारी स्त्रीक सगळ्या लोकांनी केणला तिका जेजून उंच मारले त्या प्रद्वारान सांपडल्या स्त्रीक सगळ्या लोकांनी केणले तिका जेजून उंच मारले जेजूकच सगळ्या लोकांक देवसार लागला म्हणले पातक्याचो इश्ट म्हणले देवान उंच मारले आज तसो देव समजतलो देव
म्हाका तुका अंडरस्टँडिंग करतलो देव तुज्या आनी म्हज्या मदें आसा. आज सगळे खंत सोड, फ्री राव. तुका भक्ता दोळांतले तुका गळोवंक जाय, ह्या सकाळच्या वेळा दोळांतले तुका गळोवन त्या देवाक वैंगमार पोटलोवन धर, कित्याक तो तुका समजून घेता, तो तुका समजून घेता. क्लोज युअर आयज. तुझ्या उंचलो आनी दुसरो देव ना, आधार म्हाका दितलो. तुझ्या उंचलो आनी दुसरो देव ना, समजून म्हाका घेतलो. दुसरो देव म्हाका आदार तुझ्या उंचलो आनी दुसरो देव ना, आधार म्हाका दितलो. लोडवीन तुका तो समजून तुझ्या घेता. उंचलो जोसेफ तुका आनी तो समजून दुसरो घेता. देव ना, जॉना तुका तो समजून घेता. म्हाका फेलिक्स तुका तो समजून घेतलो. घेता. तो भियानाका, तो देव तुका समजून घेता. कोणेंय तुजें क्षीण करून दी, तो देव तुका समजून तुझ्या घेता. उंचलो आनी दुसरो देव ना, आधार म्हाका दितलो. वै सुम्या, तुझ्या उंचलो आनी दुसरो देव ना, तुका समजून घेता. समजून म्हाका घेतलो. हा धनिया रडता, वै सुम्या, जेजू. दी म्हाका तुजो आदार. माडयलो सगळो संसार, देवो ना चिन्ना सुभार. सगळ्यांनी सोडून दिला, भियानाका, तो जेजू तुका वेंगेन घेता. कोणाचो ना म्हाका तो दार. जेजू तुका आदार दिता ह्या वेळार. तुजेर विश्वास दवरता, आयताराचो दीस आशिर्वादाचो जावन बदलतलो. सांभाळ म्हाका सदां वै काळ. सुम्या, जेजू. तुझ्या उंचलो आनी दुसरो देव ना, आधार म्हाका दितलो. तुका समजून घेतलो देव तुज्या लागीं तुझ्या आसा. उंचलो आनी ताका सांग. दुसरो देव ताका ना, सांग ह्या वेळार. समजून परत म्हाका आमी म्हणया, परत एक फुडें म्हणया. घेतलो. आज आमकां समजून घेतलो देवाला देव तुझ्या सगळें उंचलो सांगया. आनी आमच्या दुसरो उण्याक देव यस ना, करके उत्साहान म्हणया. आधार म्हाका दितलो. तुझ्या उंचलो आनी दुसरो देव ना, समजून म्हाका घेतलो. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा आशिर्वादाचो आयतार जावन दी, बेसांवाचो आयतार जावन दी. तुजो जेजू तुका समजून घेता. तो तुजें काळीज पळोवन आसा. भियानाका. प्रायज द लॉर्ड. देव बरो दीस.